Provis kita, Noveng kita, Rotsut Gayat, Vitatsoang A21, page 10. So go to Ubiravia. Wakana, Shekanche, Bevaksut Gitangaya, Novengi, Rutsungaya, Ormeswara, Wakana, Shekanche, Ritu Bifur, Bevaksut Gitangaya. Ormeswara Chamana Gitagayo Naguna Pulkarat Now Devache Purgotat Tarotache Novengi Rutsungaya Ormeswara Wakana Shekanche Ritu Bifur Devaksut Gitangaya Novengi Rutsungaya Ormeswara Wakana Shekanche Ritu Bifur Devaksut Gitangaya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भावा भयणीनो मिनिनो जेजूचे पोरबेक तयारी करतना आयज नोवेनांचो नवो दीस आनी आयच्या ह्या नोवेनांचो विशय देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक आमचे शिराव इमावसाच्या शिसा पोरी आमची यात्रा करतना ह्या गेल्या 8 दिसांनी वेगवेगळ्या विशयांचेर नियाळ करून जेजू सोम्यांक आमचे शिराव म्हूण आमी मागलां आमचे शिरावतलो जेजू आमकां जोण एकल्या आपल्या पाटलावदारांक देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक आपयता आमच्या कोलवेचे गांवची आनी आख्ख्या गोंयची सोयंबीक व पर्यावरणीक परिस्थिती नियाळून आमची जोणेकल्याची कास्की तशेंच समुदायीक जबाबदारी समजून घेवंक आनी पाळूंक आमकां देवाचें बळ आनी कृपा जाय आमचे शिराव आनी आमकां दिरादीक राखणदार आनी निस्वार्थी सेवक कोर म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी मागुया पुरबायेच्या भावा भयणांनो देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक आमकां जबाबदारी आसा हें वळखून घेवन देवाचे रोचणे खातीर दिन वाचतना आमकां ही जबाबदारी पाळूंक आदार दी म्हूण मागून ह्या स्त्रोतांनी आतां आमी वांटो घेवया सगळीं बसात पयलीं प्रतिगान सगळीं बरोबर सर्वेस्परान म्हाका सांगलें तूं म्हजो पूत हांवें तुका आयच्या दिसा जोडून दिला सर्वेस्पराच्या सेवकानो
वाकाणी कोहोरा सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती कोरा हातानी सदांका सर्वेस्पराचे नाव अर्चित जावं सगळ्या राष्ट्रांवर सर्वेस्पर मळबावर ताची मोहिमा सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा आपले उंच सोदरेर तो चढून बसला उंच जावन वडो घालून तो पळयता स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता खालत्यांक तो दोळींतलो उबारता दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा कुंवरां बरोबर ताका जागो दिता आपले पोरचेच्या कुंवरां मदें ताका बसयता वांजडे बायलेक भुरग्या बाळांची आवड करून आपल्या घरांत दादोशी करता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आनी सदांकाल सदांकाल आमेन. प्रतिगान सगळीं बरोबर. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें तूं म्हजो पूत हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. दुसरें प्रतिगान सगळीं बरोबर. नवरो कसो सर्वेस्पर आपल्या लग्ना कुडांतलो भायर सरून येता सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजाल्या सियोना तुझ्या देवाची स्तुती कर. तुझ्या दारवट्यांचे आडांबे ताणें गोट केल्या आनी तुझे भितर रावतल्या. तुझ्या भुरग्यांक सोदूंक केल्या. तुझ्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुश्टगोव दिवून तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपले उतर पाटयता. सुडसुडीताचो सोब परगट जाता. धव्या कापसावरी तो हिम धाडटा. गोबरा सारको कोरव्यांचो तो पावस घालता. चूर केल्ल्या उंड्या भाशेन तो हिमा कापूस शिमरायता. ताच्या हिमान उदकां जातात न्ही बरोबरो. पूण ताच्या एका उतराक बरो वेता तेवून तो आपलो वारो सोडटा
आनी उदक्यांच्यो व्हांवतात सोरी जाकोबाक तो आपले उतर कोळीत करता इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांकाल आमेन. प्रतिगान सगळीं बरोबर. नवरो कसो सर्वेस्पर आपल्या लग्ना कुडांतलो भायर सरून येता तिसरें प्रतिगान सगळीं बरोबर. तुज्या ओठां वेल्यान गळटा मधुराय देवाचो आशीर्वाद सासनाक तुजेर आसा सोम जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमच्या देवाक दिन वासासना जेजू सोवे आमचेर ताची स्वर्गावेली आत्मीक देणी सुबांपणान देवून आयली देखून ताका सासनाक दिनवास पवित्र आनी नितळ निर्मळ मोगान ताचे मुखार आमी सदां आसची म्हणून ताणें संवसार रचचे आदी आमकां जेजू सोबे वेचून काडली देखून ताका सासनाक दिनवास कितलो उदार आमचो देवबा जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हणून आदी फुडें ताणें मोगान थाराव घेतलो देखून ताका सासनाक दिनवास आपल्या पुता जेजू वरवीं आपली कृपा आपली मोहिमा बापान आमकां फावो केली ताची मोहिमा आमी किर्तू दोयेन ताणें अशें केलें देखून ताका सासनाक दिनवास जेजू सोबे ताच्या रोगतान देवान आमची सोडवण केली आमची पातकां बोगसून सोडली कितली वर्ती देव प्रिती कितली गिरेस्ताची कृपा देखून ताका सासनाक दिनवास ताचे बुदीक ठावना शिहिमना सुबापणान आपली दया आपली कृपा आमचेर ओतली अशी आपली गुपीत येवजण ताणें आमकां उक्ती केली देखून ताका सासनाक दिनवास मनांतलो गुटूक तो केलो रोसने खातीर आदी फुडें क्रिस्ता सोबे बोलेपणां
थारायलोली आपली येवजण बापान आमकां दाखोवन दिली देखून ताका सासनाक दिनवास वेळ काळ बरोवन आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्ता फुडाऱ्याका स्वर्गा पृथ्वीर आसा तितले संपूर्ण एकठांय करून इस्ताची सासणी घेवजून देखून ताका सासनाक दिनवास मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आनी सदांकाल आमेन. तिसरें प्रतिगान सगलीं बरोबर. तुझ्या ओटा वेल्यान गोळटा मधुराय देवाचो आशीर्वाद सासनाक तुजेर आसा. सगलीं उबी रावया. प्रार्थुया. आमच्या गोरचो मागणी दिनवास आमी देवा मुखार हाडुया आनी खेरीत भाशेन आयच्या नोवेनाची मानावड करतल्या आंब्याशीर नवो वाडो ह्या वाड्यांतल्या भावां भयणां खातीर मागुया. सोरपदवेदार आनीक सासनाचे देवा आमचो बावाट बरवसो आनीक मोग चोडय आनीक तुवें बासायलें तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हे आमी मागतो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हावो वरवी तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान प्रितूम आनी अंतराल रोचलीं. प्रितुमेर कसलीच रानवट झिरकुटां नासलीं आनी शेतांनी कसलेंच तोंड किल्लूंक नासलें कित्याक सर्वेस्परा देवान प्रितुमेर पावस धाडूंक नासलो आनी शेतांनी आनी शेतकामोट करूंक मुनिसूय नासलो. पूण प्रितुमेंतलो एक वाल वयर सरतालो आनी प्रितुमेची सगली जमीन शिंपतालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनीवेली माती घेवन मनशांक केलो आनी ताणें ताच्या नाकाच्या उदांनी जिविताचो उस्कार घालो आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जालो. उपरांत सर्वेस्परा देवान वैकुटांत उदेती वाटेन एक बाग लायलोली तातून आपणे रोचलोलो त्या मनशाक घालो. सर्वेस्परा देवान जमनींतलीं तोरेतोरेचीं झाडां किल्लोशीं केलीं. तीं झाडां पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक. त्या भायर बागेच्या मदल्या जाग्यार जिवीत दितोरूक आनी तशें बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दितोरूक. जमीन रोवंक आनी तिचो परामोस करूंक सर्वेस्परा देवान मनशांक त्या वैकुटाचे बागेंत घालो. देवाचें उतर हें. जबाब. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोळ्या मोगाचेर पातयेवन आसा. जबाब. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोळ्या मोगाचेर पातयेवन आसा. म्हजेर नदर घाल म्हाका जाप दी. सर्वेस्परा म्हज्या देवा मोन्नाचे न्हिदेंत हांव पडना जावंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. हांवें ताका चिकलो अशें दुस्मानांक म्हणूंक दिवं नाका. हांव हाल्लो पडलो म्हणून
मोज्या शोत्रांक ताल्ल्यो पेटोवंक निर्मू नाका. जबाब, हांव जाल्यार सोर्वेस्पोरा तुज्या दोळमोगाचेर पातयेवन आसां. हांव जाल्यार सोर्वेस्पोरा तुज्या दोळमोगाचेर पातयेवन आसां. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हूण आनंद बोरीत जावं मोजें काळीज. सोर्वेस्पोरान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां. भोव वर्त्या सोर्वेस्पोराच्या नांवाक स्तोत्रां सोदगितां गायतां. जबाब, हांव जाल्यार सोर्वेस्पोरा तुज्या दोळमोगाचेर पातयेवन आसां. उद्गार. उद्गाराक सगोट उबी रावया. उद्गार गीत B9 सोवो श्लोक. Sorbespora, sui sui. Sorbespora, sorbespora, sui sui. Sorbespora, sorbespora, sui sui. Sorbespora, sorbespora, sui sui. Aki povitsoba, ikusotouzwa. Sogliam tosi porta, pizzo I portrata. Sorbespora, soi soi. Sorbespora, sorbespora, soi soi. Sorbespora, sorbespora, soi soi. Sorbespora, sorbespora, soi soi. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें वो तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें भांगुरचें ते विशीं हुस्क्यो नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड ओदीक व्हरती न्हय. अंत्रोला वेल्या सुकण्यांचेर नदर मारात. तीं वो पिनात, लुवीय नात आनी खोडेय बरी नात, तरी तुमचो सुर्गीचो बापूय तांकां पोसता. तुमी तांचे वोन ओदीक मोलाची न्हय तर. आनी हुस्के काडून तुमच्यान हांव हात बोर वाडोवंक तुमच्या भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनीक न्हेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमाव लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात ते शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्यावून कितलो उदीक तुमकां तो नेटोवचो ना उण्या भावार्थाच्या मनशानो. म्हणटच आमी कितें खातल्यो, कितें पियेतल्यो वो कितें न्हेसतल्यो अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगल्याची वासपूस करतात ओन भावार्थी. तुमकां ह्या सगल्या वस्तूची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेर सगलें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जें नोस्ट आसा तेंच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. अपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, हो विशय आयचो आमचो. देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक आमचेशी राव जेजू. ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना मोगाच्या भावा भयणांनो, म्हाका म्हजें भुरगेपण जिवें जालें. म्हाका 50 वर्सां भरल्यांत. बट ती गजाल 50 वर्सांची फाटली भुरग्यापणा वेली गजाल. त्या काळा वेलें गोंय इल्लेशें वेगळेंच आसलें.
इल्लीशी सृश्टी वेगळीच आसली. ह्या 50 वर्सां भितर आमचें गोंय एक 40 आनी 5 वर्सां आदीं वा 40 वर्सां कितें आसलेलें गोंय ही देवाची रोचना उरोंक ना, ती बदलल्या, ती मातशें दुसरी जाल्या. म्हज्या भुरगेपणा वेलो उगडास हांव बाणावलीचो पेडार रावता. तेन्ना पेडार आतां सर्वीस स्टेशनाक तो रस्तो आसा तो वयता तो ग्वाडे धुयतात ते खारे बंदार पावता तो ताचे मदेगत घर म्हजें. तेन्ना तो रस्तो नाहलो, पांय वाट ती. म्हाका उगडास आसा सगळी रेंव घरा भोंवतणी, माड, कितले सुरेचे माड, घरा सामकारूच म्हणल्या भाशेन. तेन्ना आमचें घर मातयेचें शेणाचें. म्हाका उगडास आसा आमच्या फाटल्या कुजनांत पासून एक माड वयर सरलेलो थंयसर. आतां माडा सरभोंवती कुजनाचो जागो उरलोसो. घाडा सामकारात 2-3 भेंड्यो, आमच्या हातांत आमसाण आसतालीच. राती सारके न्हिदल्यार सारकी न्हीद पडटाली, सकाळीं उठ्ठा म्हणल्यार दादोड सगळे. कुसां किड्यो सगळ्यो हे वाटेन ते वाटेन भोंवताल्यो. केन्ना हुंयची सोकलां पडत हें आमकां भिरांत दिसताली. पूण थंयसर किड्यो लांबतात, किड्यो पडटात म्हणून भेंड कातरूंक ना, ती तशीच जाल्ल्यो. आनी ह्या भुरग्यापणावेलो उगडास जायतो अमोर उगडास. एका दिसाक उगडास आसा म्हाका वारो सुटलो, पावसाचो काळ आसलेलो. ते माड हे वाटेन ते वाटेन हालतात धोलतात, आमकां भिरांत. तातूंत म्हजी शेमाय आसली, ताणें उयेल्यो घालपाचें सुरू केलें. इतलो वादळ मोड, इतलो वारो, अशें माड हाडतात धोलतात ते म्हणून आमी भियेलीं. आमी भुरगीं कशीं एकामेकाक गोट धरून रावलीं. आनी हे भाशेन वचून आमच्या शमाय लागीं आमी विचारलें, मा शमाय हें कितें माड पडो ना न्हू, आमच्या घराचेर पडचो ना न्हू, तो कितें जावचें ना न्हू. उगडास आसा अजून शमायच्या उतरांत, ना बाबा, ही सृश्टी आमकां बिश्टी सोंपेपणी त्रास करचें ना आनी माड आमच्या घराचेर केन्ना पडचो ना. देखून आमी त्या माडाक जाग दिता. ते माडाक समजोना तें आमी नको, पूण समजता अशें दिसलें. हे ब्रूत आहलो मनीस माडाक ग्रास म्हणूंक लागले. पूण हो माड ही सृश्टी आमची, आमच्या सांगाताक जीवन आमी वयर सरलीं पळय. आनी त्या पासून जेन्ना मोगाचे भाव म्हणे आयज सृश्टीचेर देवाचे रोस्तेचेर उलयतात तेन्ना म्हजें इल्लें आंग शिरशिरता कहें. कित्याक ही सृश्टी आमची, सृश्टी भुंयेंतली आमची. हे सृश्टींतल्यान कितें तरी आमकां जाय तें आसा. हे सृश्टेक आमच्यांनी अनुपकारी जावपाक जायना. हे देवाचे रोचणेक आमच्यांनी घात करपाक जायना. कित्याक आमी जियेता, आमी आसाव, ते भाशेन ही देवाची रोचण आमकां सगळें दिता. हे देवाचे रोचणेचो जर आमी पाड केले जाल्यार मनीस जिवीत पाड जाता. त्या पासून वायटो विशय मोगाचो, आपुरबायेचो, आमच्या आपोवण्याचो. त्या पासून सुरवातेच्या उतरांत आमकां भयणीन उगडास केलो की जेजूक जाय आमी ताची पाटलावदारां कशीं हे देवाचे रोचणेची आमी राखणदार आनी सेवक जालोले. जेजूची पाटलावदारां कशीं, कित्याक ह्या देवान ही आमकां रोचना दिल्या. ही रोचना देवाची. हें आमकां आयच्या पयल्या वाचपान उगडास जाला उत्पत्तीच्या पुस्तकांत, जें कितें आमच्या कानार सादलां. द सेकंड अकाउंट ऑफ ह्युमन क्रिएशन. आमी उत्पत्तीचें पुस्तक वाचीत जाल्यार पयलो हावेसवर आमी जाणा एके भाशेन आमकां देवाचे रोचणेची खबर दिता. पयल्या दिसाक कितें जालें, दुसऱ्या दिसाक कितें जालें, तिसऱ्या दिसाक कितें जालें तें. आनी हे भाशेन शेवटाक देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रोचलो म्हूण. पूण आतां दुसरो हावेसपूर आमी वाचला तो थोड्या उतरांनी आमकां देवान मनशाक रोचलो हाची आमकां वळख दिता. आनी हाची आमकां वळख दिता आसतना आमकां सिद्ध जाता की तें देवान रोचलें. कांय नासलें थंयसर. देवान आजून पावस धाडूंक ना, शेत भात कितें किल्लोंक ना. देवान मनशाक मातयेचो रोचलो आनी ताच्या नाकांत आपलो सुवास घातलो, मनशाक जीव आयलो. आनी हे भाशेन ताणें ही रोचणेची जबाबदारी त्या मनशाच्या हातांत दिली. ही रोचना ताणें सांबाळूंक, ही रोचणो ताणें परामर्श करूंक. आनी देखून आमी पळयता जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आयलो तेन्ना हे रोचणेक ताणें मान दिलो. हे रोचणेंतल्यान ताणें आपले परजेक देवाच्या राजाची गजाल्यो सांगल्यो. आयचेच शिवट तो मान आमकां पळय दाखयता पळय. साद्यो वस्तू त्यो. येत्या सुकण्यांक पळयात, येत्या थोंड पळयात कशें देव नटयता तें, येत्या फुलांक पळयात. इतले भाशेन जरी तर देव हे रोचणेचो वासपूस केला जाल्यार तुमी हुस्के काडटात. कित्याक? कितें जेवचें, कितें हांवचें, कितें न्हेसचें. तुमी देवाक अदीक मोलाची. देवान तुमकां आपल्या सारक्याची रोचण्यांत म्हणटच ही सृश्टी तुमकां दिल्ले कडेन ही सृश्टी तुमच्या पासत आसा. भिवची गरज ना.
असो जरी तो देव सृश्टींतलो मोग करून ही सृश्टी मनशा खातीर आसा जाल्यार देव तुमचोय मोग करता. हे भाशेन देव जें कितें आपल्यान रचलां ते रचनेंतल्यानूच मोगाच्या बाबा भयणांनो देवाची राजाची स्वता परगडटा. आनी त्या पासून ताणें म्हळें पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणें जोडूंक वावरात. हें मिसांव आमचें की देवान रचलेले सृश्टींतल्यान देवान रचलेले रचनेंतल्यान आमी परतून देवाशी पावच्यात. देखून मोगाच्या बाबा भयणांनो आयच्या हातूंतल्यानूच न्हय पूण आख्खी आमची पुस्तकां उसयतना कोत्तना आमी पळयतले की देव ही इज अल्टिमेट द क्रिएटर. जेन्ना ताणें पळयलें की हो मनीस पातकाच्या हातून रेब ओडला आनी आख्या सगळ्याक नोश करून उडयला, ताणें बुट्टी धाडली न्हंयेक सांबाळलो पळय ताच्या हातान. ताका जाय ते भाशेन जाता तें. जेन्ना आपले पोरचेक 40 अरोण्यांतल्यान वर्सां काडून तांबड्या दर्यांतल्यान फुडें वचूंक जाय आसलें ताणें ताचो हुकूम तो ताच्यान दर्या डिवायड करपाक जाता. ताच्यान जाय तेन्ना त्या दर्याचेर वादळ मोड हाडूंक जाता. हें सगळें आमकां देवाचे पोतवेंतल्यान ओळखूंक मेळटा. देखून जेजू पासून पळय जेन्ना दर्यार वादळ मोड येयले शिसांक दिसले ते बुडटात कशें म्हणून जेजून हुकूम घातलो तोंड जा भिये नाकात. ही आख्खी सृश्टी रचना देवाची, ताच्या हुकुमान चलतली ती. देव हे सृश्टीचो रचणार. आमी कोण काय आयचो विशय सांगता राखणदार आनी सेवक. राखणदार म्हणटा तो इज नॉट जस्ट अ प्रोटेक्टर, ही इज अ स्टीवर्ड जो जाणा रचनेचो वासपूस करपाक. खंयचें कितें केन्ना मारपाक जाय, खंयचें कितें आपल्या उदार पसणाक घेवपाक जाय, खंयचें कितें रोवपाक जाय हें सांबाळूंक जाणा तो. नॉट जस्ट अ प्रोटेक्टर, अ स्टीवर्ड एंड अ सर्वंट, सेवक. ह्या खातीर देवान आमकां रचल्यान ह्या आमची जबाबदारी आमकां दिल्ली आसा. आनी त्या पासून मोगाच्या बाबा भयणांनो आमी देवाचे रचनेचे राखणदार आनी सेवक तरी जातले जाल्यार ही 3 वस्तू म्हज्या मनांत येतात. हांवें तुमकां पयल्या दिसाक आय गिव यू 3 यूज. कालच्या दिसाक हांवें तुमकां दिले 3 उगडास आसा जीज गोराबो 3 जीज. कोण तरी शर्मा आयकता दिसता म्हाका. आयच्या दिसाक आय एम गिवींग यू 3 झॅड्स. जबाबदारी, जाणवाय आनी जोडटी. मोगाच्या बाबा भयणांनो हे सृश्टीचे देवाचे रचनेचो सांबाळ करपाक आमकां सगल्यांक जबाबदारी आसा. पयले सावते जबाबदारी जण एकल्याक आसा. आमकां जण एकल्याक आसा. आमच्यान कोणाच्यानूच बेश्टे हात पांगडून रावन म्हणूंक जायना हें काम म्हजें न्हू, हें काम दुसऱ्याचें. म्हाका हे सृश्टीचे देवाचे रचनेचे कांय पडपाक नाका ना. आमकां दर एकल्याक ती जबाबदारी आसा. आनी हें आज आमी गोंयकार ओळखून घेता. ही आमकां दर एकल्याक जबाबदारी आसा. देखून आज थोड्याची शिरशिरता आंग जेन्ना सृश्टीचो नाश जाता तेन्ना ते बसून ओगे रावनात, रस्त्यांचेर येतात, बोबाट करतात, खंयसर वायट आसा थंय निशेध मारतात. हें काम आमचें ना. हांगासर येवच्या आदीं बेश्टोच फेसबूक पळयतालो तेन्ना आमचें आसोल ना तरणाट्याच्या भुरग्यांनी ऑल गोवा यूथ सिंगींग म्हणून कॉन्टेक्स्ट काडलो. आमचें दायज आमचो गांव. आनी तातूंत मदें आमच्या फिरगोजेच्या तरणाट्यांनी कांय बरे भाशेन गायन घडल्यान गायन म्हणलें. तुमच्याय कोलयेचे तरणाट्यांनी केलां आसतलें, हांव जो पळोवंक पावना. पूण थोडे भोव कितें हांव वचत पळयतालो तेन्ना एकूय म्हाका तरणाट्याच्या गितांतल्यान मेळूंक ना जाणें हे सृश्टीची अस्मिताय दाखोवंक ना. ईच एंड एवरी ग्रूप तुमी वचून पळोवं येता जाणें हे कॉन्टेस्टान वांटो घेतला ताणें आपल्या गांवची सोबिताय आनी गिरेस्तकाय दाखयता आसतना सृश्टीची तोखणाय केल्या. हे आमच्या गांवांत आशिल्ले माड, हे आमच्या गांवांत आशिल्लो दर्या. बाणावलीचें पयलां हांवें, होली ट्रिनिटी हाणें केल्लें. काय बरें गीत तांचें. आमचो दर्या, आमचे रापणकार, आमची शेतां, आमचें धवयपण, हे सगळे मोगाचे भाव भयण आमच्या सृश्टींतल्यान आमकां दिलां. तातूंतल्यान जबाबदारी आमची तो जण एकलो घेवन येता की आय एम रिस्पॉन्सिबल, आय हॅव अ रिस्पॉन्सिबिलिटी. ही देवाची रचना सांबाळूंक, ही देवाची रचना राखूंक. आनी त्या पासत आमी जरी तर सृश्टी पासत कांय करिनात जाल्यार आमी जेजूची फाटलावदारां न्हू म्हणूं येता म्हज्यान. की जण एकल्याक आमकां एक एकल्याक तो कितेंय करूं, तो ना करूं पूण आय हॅव टू वर्क ही खात्री आमच्या भितरल्यान येवपाक जाय. हांवें झगडूंक जाय, हांवें सांबाळूंक जाय. म्हज्यान हे सृश्टीचो नाश करपाक जायना. देखून ते गार्बेज म्हण नाका, कितें म्हण नाका, जें कितें सृश्टीचेर आड वयता, हे देवाच्या रचनेचेर आड पडटा तें करीत तर तेंवूय एक पातक. हें आमकां आमचो पाप साहेब लावदातो सी हे जाणां ताणें दाखलो बरयलो इन द इयर 2015. हातूंतल्यान तो आमकां उगडास करता.
देखून मगाच्या भावनान ही आमची जबाबदारी आमी ओळखून घेवया. लेट अस नॉट सीट विथ फोल्डेड हँड्स. हे आमचें गोंय आमी राखपाक, ही सृश्टी सांबाळपाक आमी दर एकल्यान उठूंक जाय. दुसरे सुवातेर जबाबदारी आमच्या समुदायाची. वी एज कम्युनिटी मेंबर्स आर कॉल्ड टू सेव एंड प्रोटेक्ट द नेचर, द एनवायरमेंट. त्या पासत आमकां हो समुदाय कुस्को आसपाक जाय. हो समुदाय कुस्को आसूंक जाय म्हणटात तेन्ना आमी जाय त्या भासांनी समुदायांनी येवन आमचो वार आमी करूं येता आनी करता तो आमी. त्या पासत मोगाच्या भावना मेलावली पळय, जेन्ना थंयसर प्रोजेक्ट येता म्हणून जर तर बोबाट जाली तेन्ना ती समुदाय उठली, ते बायलो उठल्यो. हो ताचो ताळो, हें काम आमचें, आमच्या समुदायाचें तें, आमच्या गांवचें तें. झगडल्यो, झुजल्यो, सांबाळलें आपणाचें पळय. आनी त्या पासत आमी आज जेन्ना अशे वाटेन कितें जाता तेन्ना हें उठून समुदाय कशी आमी, आनी देखून केन्नाय तो पाद्रीकार पात करून एकठांय जाले उठल्या समजा एक समुदायान गेले जाल्यार तें काम आनी जबाबदारी आमची. पूण अशें केलें जाल्यार थोड्याच्या पोटान घांस माताय. त्या पातीकरा कित्याक पळा, त्या पातकुरांनी काम नाय तरी तांकां कित्याक बेश्टें मेतेर जावपाक जाय, तांकां मीस कराय, शर्माय कराय आनी बसाय म्हण सांग थिंगा. म्हणटच समुदायाक हातून आमच्या यादनिकांनी एक उलो घेवन एक समुदाय गोंयकार कसो एका ताच्याय काळजांत ते गोंयचें रगत आसा म्हूण तातूंतल्यान ती जबाबदारी तांणी पाळची न्हय काय गरजेचें. हाचे विशीं आमकां जायती पवित्र सभेचें शिकोवण मेळटा. कित्याक आमी एक समुदाय कशी आमी एकठांय जावपाक जाय. हें कार्य, ही जबाबदारी आज आमची ओळखून घेवया. टू वर्क टुगेदर एज अ कम्युनिटी, आमचें गोंय सांबाळपाक राखपाक एक भावार्थाचो समुदाय कसो, ही जबाबदारी. तिसरे सुवातेर जबाबदारी आमच्या सरकाराची, मुख्य जबाबदारी. ह्या खातीर मोगाच्या भोवमानानो एक हावेस आसता जेन्ना आमी तांकां विचून काडटात तेन्ना बरेपण, विकास म्हणटात तेन्ना सृश्टीचो नाश करपाक न्हय, सृश्टी सांबाळूंक. तांकां ही कितें जबाबदारी आसा. जेन्ना विकास, डेव्हलपमेंट म्हणटात तेन्ना तांणी चिंतूंक बाबा हें हांव कितें करता तातूंत सृश्टीक हांव दुखयता काय, सृश्टीक हांव चिड्डयता काय, सृश्टीचो हांव नाश करता काय, ही सृश्टी हांव काबार करता काय, ही जबाबदारी काय तांची. आनी त्या पासत आमी विचून काडटा आसतना हेंवूय आमच्या मनांत आसपाक जाय. हो जो मनीस इतलीं वर्सां बसलो, इतलीं वर्सां गोंयचें राज चलयलें ताणें, सृश्टी पासत केलां कितें काय ताणें. सृश्टी राखल्या, सांबाळल्या, वो सृश्टी निसणटणाक पावयला. गोंय आमच्या राखलां, सांबाळलां, वो ताचो इदवास केला काय. जेजू देव आमकां आपयता जबाबदारी जे जे भाशेन आमकां आसा, जावं एकलो कसो, जावं समुदाय कसो, उगडे एक सरकारी मनीस कसो, ती जबाबदारी पाळूंक आमकां कृपा बळ मागुया. दुसरे सुवातेर दुसरी जेड जाणवाय. मोगाच्या भाव म्हणान ही जबाबदारी आमी जर पाळटले जाल्यार न्हू आमकां देवाचे जाणवायेची गरज. आमी हे जाणवायेन ओळखून घेवपाक जाय, येस इट्स माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी ह्या पासत न्हू जाणवाय म्हणटा हांव तेन्ना म्हाका जाणवायेच्या मनशाक समजता तें सृश्टीचो वालोर म्हणटात कितें तें. जेन्ना जाणवायेच्या मनशाक तें समजता तेन्ना हो जाणवायेचो मनीस दुसऱ्यांक सृश्टीचो राग सांबाळ करपाक आपयता. आमचो पाप साहेब पळय फ्रांसीस लावता तो सी पड्याचो दाखलो ताणें बरयला. ताणें आपल्या काळजांतलो हुस्को भायर काडला आनी ताचो पयलोच चॅप्टर थंयसर, वॉट इज हॅपनिंग टू आवर कॉमन होम. आमची जी हिस्ट्री भाग्योन फ्रांसीस दे आसिसीचो ताणें इन्स्पिरेशन घेतलें. हो जो भाग्योन फ्रांसीस दे आसिसी जो सुकण्या कडेन उलयतालो, ताचे सरभोंवती सगळी सृश्टी आसलेली, जो कडेन मोनजाती कडेन उलयतालो, जो कडेन कडेन नुस्त्या कडेन उलयतालो. जाणें हे आमचे बुयेक आपली भयण म्हणली, मदर अर्थ यू आर माय सिस्टर. सुर्या कडेन ताणें आपलो भाव म्हणलो, त्या चंद्रिमाक आपली ताणें भयण म्हणली, वाऱ्याक ताणें आपली भयण. ही सृश्टी म्हजे फामील. आनी हातूंतलें इन्स्पिरेशन घेवन आमचो पाप साहेब जाणवायेचो पळय, तातूंतल्यान ताणें सृश्टी सगळें हुस्को घातलो. जाणवायेचो मनीस हे भाशेन उलयता. जाणवायेचो मनीस तो सृश्टी खातीर झुजता. इथे मेलावलीचो तुमकां उगडास केला तो, पूण त्यो वस्तुऱ्यो नेणार उणें गिन्यानी त्यो, पूण जाणवायेच्यो. आपले सृश्टीचें कितें मोल ताणें तें ओळखून घेतलें. आनी देखून मोलें प्रोटेस्टा लागून कोण तें झगडलें पळय. हांगासर पळय दाबल ट्रॅकिंग चलता, आमचो कोल सांबाळपाक जाय म्हणून जेन्ना आमी बसता चोय, जावं त्या पंजाबाच्या शेत कामती आपलें शेत राखपा खातीर, आपलें हूक राखपा खातीर जेन्ना प्रोटेस्ट करतात तेन्ना जाणवाय ती. कित्याक तातूंतल्यान आमचें उदारपोसण जाता. हे सृश्टीचो आमी सांबाळ करीत तर सृश्टी आमकां बरी भलायकी दिता. हें जाणवायेचो मनीस शिकता. आनी त्या पासत हांव म्हणटलो आसलो भ्रूत ते, हेजे भ्रूत जांगा समजना तें, भ्रूत ते नेणार ते शिकरोन भ्रूत म्हणटात तहले ते, जे माडाक ग्रास म्हणून आतां घराक बसले ते भ्रूत ते म्हणटलो आसलो. तुमच्या सरपंचीची आनी तुमच्या सरकाराची खबर करना,
पूण येते कोण सरपंच आनी येते कोणा आहाय ते जे अशी परमिशन दिताय ते ब्रूत ते आमदार सारकी चवकशी करनासतना बिल्डर्सांक परमिशन दिवन रोयलोली शेतां पुरयतात ते ब्रूत ते तांकां गुगलाचेर दिश्टी पडना हूंय हांव ते सायडीन नासतना कोणाकलो सांगतालो ती तालिगांवचे शेत पुताय त्या दोना थंयसर कम्युनिटी हॉल कितें बांदताय त्या दोना शेत पुरयन काबार केलो हा सुवेज पासून प्लांट बांदपा जाय जाल्यार ते फकत शेतान दिश्टी पडाय थंयसर ब्रूत ते जांकां खबर ना बाबा आपणागे मेजाचेर जेवण येता ते हुंयसून येता काय म्हूण ती शेतां ते गंव तांदूळ म्हणटात ते खंय मळबा वयल्यान पडटात जाल्यार हांव नको देखून हांव म्हणटा ब्रूत ती आमी तेन्ना असल्या आमदारांक आमी वेंचून काडटा ज्या आमदारांक तकलें कांय ना आमी जबाबदारी आहात तातूंत त्या पासत मोगाच्या बाबा बिनानो जावया आमी ब्रूत ह्या ब्रूत मनशांक जाय तें करूंक दिवया आनी 5 वर्सां मेट्टो काय म्हण रावतात ते तांचे अजून प्रोजेक्ट सगळे काबार जालो नाय जे कितें आतां प्रोजेक्ट अर्दे वाटेर उरले जावं ते मोले प्रोजेक्ट जावं तो इलेक्ट्रिकल पावर टर्मर प्रोजेक्ट म्हणटात ते ओ डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोजेक्ट म्हणटात तो आनी 5 वर्सां पळयात कितें जातलें तें ह्या ब्रूत मनशांनी जांकां तुजें आनी आमचें पडोंक ना ते आनी गोंय दवरपाचें ना गोंय आहा तांचें ताचो हुस्को फकत पयशांचो आस कित्याक तांचे ह्या आशेन दोळे धांपल्यात आनी देखून मोगाच्या बाबा बिनानू ही देवाची जाणवाय मागुया आमकां देवान पवित्र आत्मो दिल्लो आसा आनी जाणवाय जावन आसा एक देणें पवित्र आत्मेचें हे जाणवायेन ही आमची सृश्टी आमकां कितें दिता तें आमी शिकुया हे जाणवायेन हांव कसो जियेता तें आमी पळोवया हे सृश्टींत आज कितें जाता ताचो आमी हुस्को दवरुया पळय 2 दीस पळय केरळा पावस पडलो आनी पळय खंय घरां कोसळून पडलीं तीं एक दीस तर गोंयांत तर पावस पडलो जाल्यार आमकां एका जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार वचोंक मेळना आमचें गोंय बुडोवन उरता एक 2-3 दीस तर पावस पडलो जाल्यार आमच्या राखांत येता जाल्यार ही सृश्टी अशी केल्या कोणें काय ती हे सृश्टेक हे देगेर पावयल्या कोणें काय ती हे त्या ब्रूत मनशांनी जांकां कडेन जांचेर आमी कडेन पातयेले आनी ते पासत ही देवाची जाणवाय घेवन आमी आतां जाणवाय आपणावया हे जाणवायेक जियेक आमी जागो दिवया हे जाणवायेक निर्णय घेवपाक आमी जागो दिवया हे जाणवायेच्या दोळे धांपचे न्हय हे जाणवायेचें तोंड बंद करचें न्हय हे जाणवायेचे कान बेरे करचे न्हय कित्याक ही जाणवाय आमकां आपयता सृश्टी सांबाळूंक देवाची सृश्टी ती ते रोशनेचे आमी राखणदार आनी सेवक तर हे जाणवायेन आमचें गोंयचें बरेंपण आमी उखलून दवरुया आनी तिसरे सुवातेर जोडटी हो संवसार कितें काय आमचें सासणाचें तिकाण मनशाक केल्लो मातयेचो पळय स्वास घालून देवान आत्मो दिल्लो ताका जीव दिलो तो एका दिसाक जीव परतून बापाशी वेतलो वय की ना जेन्ना हांव बापाशी वेता तेन्ना कूड उरल्या ती कूड कितें काय बेश्टें जनवार तें आनी बेश्टें जनवार देखून ताका आमी बेश्टें तशेंच उडयतात काय ते कुडेक रेस्पेत आसा देवान रचलेली ती कूड देखून मेले उपरांत ते कुडेक आमी गिदाक खावयनात सुण्यांक घालिनात इगोरचें धाडटात सगळे मानान रेस्पेतान हे कुडेचेर आमी पवित्र उदक शिवरायतात हे पवित्र कुडेक आमी धुपायता आनी सगळे मानान रेस्पेतान मातयेची केल्ली कूड आमी परतून मातयेक लायता पूण एक कुडींतल्यान कितें तरी जिवीत जियेलां ती वर्सां कितलीं जावं एक कुडींतल्यान त्या मनशान हे सृश्टींत येताना कितें तरी तो दवरून गेला आनी त्या पासत तो आतां वेताना ताची जोडटी जाता ताका ताच्या बऱ्या जिविताचो इनाम मेळटा जें कितें ताणें संवसारांत केलां ताचे विशीं देव आतां चवकशी घेता हें तरी आमी चिंतूंक जाय वय की ना की हांगासर ह्या संवसारांत आसा जाल्यार आमी सासणाक रावूंक येवंक ना आमकां एका दिसाक तरी वचोंक जाय पूण वेच्या आदीं आमी कितें तरी पिळगेक दवरूंक नाका आयज जरी तर आमच्या सरभोंवतणी आंबे तोरां कितें आमी हातांत तर जाल्यार माड नाल्ल आमकां मेवल्यात जाल्यार म्हजे फुडें कोणें तरी ते रोयलोलें म्हणून ताचें फळ कशें हांव खाता जाल्यार फाल्यां म्हजे फुडले पिळगेक हांवें कांयच दिवचें न्हय काय जें कितें म्हज्या पुर्वजांनी म्हाका दिलां तें म्हाका दिलां म्हणून हांवें जाय तें करचें हांवें जाय ताका तें विकचें हांवें जाय ते भशेन ताचो इबाड करचो तुमी भुरग्यांनी तुमकां जाय तशें तुमी पळोवचें जालें काय खबर इतल्यान आमचो शेवट काय फुडलें कांयच ना काय आनी कितें आमकां बरेंपण मेवलां तें आमी दुसऱ्यांक दिवचें न्हय काय तें सांबाळचें न्हय काय आमचे पिळगे खातीर आनी फाल्यां म्हजी जोडटी जातली तेन्ना कितें म्हजो आत्मो फेरनांत वेचो काय वो स्वर्गीच्या राजांत म्हाका जाय काय तो बापाच्या गोपान हांव वचूंक जाय काय हू कॅन एस्केप द इटर्नल पनिशमेंट द इटर्नल रिवॉर्ड कोणाचें ती सुटका सोडून दिवंक जाता काय ऑल ऑफ अस हॅव टू आनी त्या पासत म्हागाच्या बाबा बिनानो आयज आमकां कितेंच भाशेन देव उगडास करता मेलेल्या मातयेच्या मनशाक तो परतून मातयेक वेता तेन्ना ताचे जिविताची जोडटी आसा
आज आमी संवसारांत रावन बोडाय करता तें आशेन सगळें आपणायता तें फाल्यां देव आमकां विचारतलो तुका जबाबदारी दिल्ली तुका निवडून काडलेलो तुज्या सोरभोंवती तुका इतलीं भाटां बेसां आसलेलीं केलां कितें तुवें कशे भाशेन ताचो तुवें वापर केला रोचना म्हजी ती हांवें तुज्या हातांत दिलेली ती तूं राखणदार जाला तूं सेवक जालाय वो तूं दोनी कसो जावन तुवें आख्या सृश्टीचो नाश केलाय आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणानो ही सृश्टी सवे देवाचे रोशनी सवे जे आमचें नातें आसा तें आमी सांबाळुया हें नातें तुटोवंक जायना हें नात्याक ओर्त आसा हें नातें मोलाचें जितलें आमी हें नातें सांबाळटा तितलें आमचें बरेंपण देवाचें गोवाय कशें आमकां दिसून येता आनी ह्या खातीर आज जेन्ना आमी परबेक तयार जाता आनी हो निमाण्या दिसान जेन्ना आमी ह्या दिसांनी तयारी करून आमी शेवटाक पावतात तेन्ना आमी खेरीत भाशेन मागुया देवाचे रोचणेचो राखणदार आनी सेवक जावंक मिनीन जेजू तूं आमचेशी राव उबी रावया आनी आमच्यो गरजो मागणी ह्या वेळार बापा मुखार दवरुया आमचे कातोलिक पवित्र सभेच्या वडिलांनी तशेंच हेर सगळ्या धर्मगुरूंनी आपल्या काल आसलेले पोरचेचे दोले आयचे स्वयंबीक परिस्थितीक उक्ते करूंक दिरादीक शिकोवपी आनी गोवाय जावंक आनी आपली प्रवादीक जबाबदारी पाळटना तांकां सगल्यांक वायटांतली राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया दोया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची कागून कोर आमच्या राजकारभाऱ्यांनी भोव करून आमच्या गोंयच्या राजकारभाऱ्यांनी आपलो स्वार्थ सोडून दिवंक आनी आपल्या फायद्याक आमची भूंय आनी आमच्या लोकांक विकूंक सोदपी येवजण्यो आनी प्रकल्प नाकारूंक आनी पर्यावरण सांबाळपी कायदे लागू करूंक देवाचो धीर आनी आदार तांकां मागुया दोया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची कागून कोर जबाबदार पोरचेचे जबाबदार नागरिकां कशीं आमी जण एकल्यान आमच्या क्रिस्ती अंतस्कनाचेर आड वचना जावंक आनी बेकायदेशीर देवाचे रोचणेची राखण आनी सेवा करपी आनी राखणदारांचेर आड जातले अत्याचार आनी धमकावण्यो सरकारान आनी उद्योगपतींनी बंद करूंक आनी पोरचेन ह्या राखणदारांक आनी रोचणेच्या सेवकांक फावो तो सहकार दिवंक देवाची कृपा मागुया दोया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची कागून कोर नॅचरल डिजास्टर्स जावन गोंयांत तशेंच आख्ख्या संवसारांत खूब निसंटोन हालींच्या दिसांनी जालां ह्या स्वयंबीक निसंटोनाचे बोली जालोल्यांक सगल्या रोचनांक राख आनी सांबाळ म्हूण रोचणारा लागीं मागुया दोया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची कागून कोर स्वर्गीचे मोगाळ बापा तो रोचणार आमी तुजी रोचना यू आर द क्रिएटर आनी वी आर युअर क्रिएचर्स पूण आमकां तुवें तुज्या सारक्याची रचून ही जबाबदारी दिल्या ते जबाबदारेचेर आज आमी नियाळ करता आसतना आमकां दर एकल्याक तुजे जाणवायेन आनी पवित्र आत्मेन भर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दाना तयारीच्या वेळार गीत C6
page 30. Oce bujni papano, he mochanik tumchen bolidan. Sor podvedar deva bapak, manta toslen चामुमुन magat. तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनांक आणि मोहिमेक आमच्या नाची पवित्र विचार दवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. मोहिमेवन देवा, आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिसका. ओशे आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी देवूक पावू. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनीक सासनाच्या देवा, सोर्व काळे आनीक सोर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली आनी हे खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकांटा थारोन मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या स्वता भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. संसार बोल्या तुझ्या वैभवान सोर्गीन तुका जोय जोय. सोर्गीन तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. सोर्गीन तुका जोय जोय. Sorgin tuka zoy zoy. बापा, करोस तूं पवित्र. तोंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी खातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. वावरताचो गुटपोर गोटुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवन पोरा वरवी तुवें आमकां सोडून सोंप्या संवसाराच्या सोडवोंडारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराचे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमचे बिस्म साहेबाक आनी सगळ्यांनी कांवरगां बरोबर तिका प्रितीमोगान पडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा आनी भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्यांक समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आनी आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भाग्योन सुजे भाग्योन दर दुतान सोलकाळी तुका मानवल्यान तें सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. तेच तुज्या पुता जेजू वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. अपुरबायच्या बाबा भयणांनो, हे वेदीचेर आमी उंडो आनीक सोरो ही प्रितुमेची फळां पूण ते आतां जेजूच्या मासा रगतान बदल्ल्यांत. हे आतां आमी शेवता आसतना जेजूच्या मास आनी रगत कशें आमी तें घेतलें हें आमी समजूंक की देवानी रोचणे बरोबर सृश्टे मदीं आपणाचे संबंद जोडल्यात. आपले मास रगत तो सृश्टींतल्यान आमकां दिता हें ओळखून हे सृश्टीचे देवाच्या रोचणेचे आमी राखणदारान सेवक जावंक जेजूनूच शिकयलेल्या मागण्यांत आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. माये मगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया.
देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या तुजें म्हाका पावना पण तुज्या एका चुचुळान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसाद गीत आमच्या मदल्या कोणाक ताचो अंक D1 पेज 47
सगळे बी रावया. प्रतिगान सगळीं बरोबर. संवसाराक उजो घालूंक हांव आयला, तो पेटलोलो पळोवन म्हजे काळी जोत्रेकून ओत्रेकता. गायन सांग W16. Mozo ot mozor vesporak vakanta, moja tarka deva sove murgota. Mozo ot mozor vesporak vakanta, moja tarka deva sove murgota. Tanelan vikta kornichir Dishgali Soglio pin kamakabagi Montolio Sorgolistan makakeli Ojapam Povitro-chit sodango-chit tacenau Apli bhakti kortoliam-taim amsode Pinkin kakluto yada koita Aplo polistatu barun sorvespor Karzan monangor tortolia dauraita Potvedaram sodra oile sheutita Lanvi kanto maye mogan oirkatam Bukelo lang dados corta deniani Grestan salyar kali korun portitam Ukras dorun aplia doyar mokatso Israel akaplia tsakrat bargita Abrahama kananita cha duputam Dilemos por visvashi Dev sambalta Moi ma bapa kani putra kanatmya Adiyata gani sodankal Moi ma bapa kani putra kanatmya Adiyata gani sodankal. प्रतिगान सगळीं बरोबर. संवसाराक उजो घालूंक हांव आयला, तो पेटलोलो पळोवन म्हजे काळी जोत्रेकून ओत्रेकता. प्रार्थया. जेजूच्यान आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तुरशें कुणे रुपान आमी समोर मन घेतलां, तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी सरकार सुपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मातशें बसूया. आमचे पातकुराच्या नांवान तरीत फाद आल्बानाक आमी काळजांतल्यान दिन वाचता. हे 3 दीस देवाचे उतर ताणें आमकां परगटलें. फामिली सेल हाचो डायरेक्टर तो गोरेब्यांचो आनी एक आमचो गोराबो कोणेंच म्हटल्यार पवित्र जालो जाल्यार सगळेंच आमचें पवित्रपण येतलें. थँक्यू फादर गाबित. आनी तशें फादर गाबितान सांगलां हांव फादर आल्बानाक आमी काळजांतल्यान दिन वाचता आनी आमी ताका जायते फावटी आनी आपोवंक आमकां पडटलें, ताची गरज पडटली आमकां. तो आमच्या कुटुंबाक जायती सेवा दिता ताच्या अपोस्टलार केरीतपणी. आनी हो अपोस्टल आज आमचे मदें वाडत आसा, आदिसान आसा. आमचे एक फॅमिली सर्वीस सेल पासून आसा, हांगा फॅमिली टीम आसा, एक
पूण आमी पॅन्डेमिकाक लागून मातशें सवकास स्लो दवरलां हें सगळें पूण कुटुंबाची सेवा करप आनी कुटुंबाचें जिवीत वाडोवप म्हणल्यार व्हडलें पवित्र सभेचें काम आनी आमकां खूब म्हत्वाचें आनी तो उर्बेन तितकेन हें काम करता तशें ताची भावार्थाची परगटणी आयज वेस्पर जालां आनी तें बरें बयान करून आमकां पातकुरान शिकयलां ताका शाबासकी आनी तुमकांय कोयराक बरे भशेन गायन केलां तुमी फाल्यांय करतलीं तुमकां शाबासकी फाल्यां आमी परब करता दबाजीक परब आमचे मिनीन जेजूची आमकां देवाचें एक व्हड देणें मिनीन जेजूच तो धाकलो बाळू कसो आमकां मेळ्ळा जाल्यार आमकां मोगान तो वागयता बेसांव घालता आमचे देखून आमी सगळीं भावार्थान मोगान हे परबेन सकाळ आमी वांटो घेवया 4 मिसां आसतलीं पूण आमी ताचे भावार्थी ताचे भक्ती देखून व्हडले परबेच्या मिसाक येवपाक गरज आमी येतले हांव तुमकां उगडास करतां तुमकां भावार्थ आसा मोग आसा मिनीन जेजूचो देखून तुमी फाल्यां लीव पासून काडून घडये वो दुसरें काम सोडून 9:30 परबेच्या मिसाक येतले म्हूण रावता आतां आमी उक्त्यान दवरलां देवाचे कृपेन अजून बरें आसा देखून सगळीं मिसां उक्तीन दवरल्यात कोणाक खोशीताणें येवपाक पूण तुमी चड करून परबेच्या मिसाक येवचें आनी आमचे कोंफराद भयणी आनी भाव उगडास जातात तुमी कितेंपणी मिनीन जेजूच्या कोंफराद मोगान तुमी कोंफराद जाल्यात बेसांव ताचें तुमचेर जाल्यार परबेच्या मिसाक येवंक करीत तुमचें समर्पण युअर स्पेशल कमिटमेंट टू सेलिब्रेट द फिस्ट नोवेना आनी फार्मा जाल्यार नोवेना आनी फार्म केलें तुमी बरें केलें आनी आतां फेस्त बरें करपाक तुमी सगळ्यांनी 9:30 वरांचेर कोंफराद भाव भयणां उगडास करता 9:30 वरांचेर तुमचे ऑफमूस घेवन परबेच्या मिसाक येवचें पयलें मीस पावणी 6 वरांचेर दुसरें 7 वरांचेर तिसरें 8 वरांचेर परबेचें मीस 9:30 वरांचेर आमी तर तुमकां सगळें सोंपेपणां दवरल्यात तरी आमी तुमी जाणा आमी सगळे सांबाळ करता सोशल डिस्टन्सींग आनी सगळें स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर आमी पाडून आसा देखून तुमी तो ट्राय दवरची आनी एकदां उगडास करता तुमी इगोर्जेन आयले म्हणटच नाका आसत तुमी मास्क घालूंक जाय मास्क सोडूंक जायना आनी त्या नाकाचेर पासून आसूंक जाय तुमी फुगार जाता देखून आमी मीस बेगीन काबार करता अर्द्या वरान मीस आमचें काबार जाता केन्ना लांब जालें जाल्यार त्या कारण दुसरें कारण एकलो पात्री मुन्यान दिताय सकाळीं म्हाका जालें ते भाशेन म्हणजे अर्द्या वरान मीस काबार करता पण 5 मिनटां बेज जाल्यो कित्याक एकलोच मुन्या आसलो देखून पूण आमचे फाल्यां जायते मुन्या दिवपा मुन्यारी आसतले सगळे मिसांनी तशेंच तुमी तो ट्राय दवरची ती तोंडी जाल्यार फोंकली मारता जाल्यार हें नाका दुसऱ्यांचें जिवीत तुमी संकटान घालतात तुमी कितें सोदीक जावंक शकता म्हणटच तुमकां दुबाव आसा जोर बी येयलो जाल्यार हें ना तुमी जाणात आनी हांव युनिवर्सिटी आमचे कोंफराद भाव भयणांक ते बरें उर्बेन करतात कितेंच उणें करनात प्रेज तेन्ना अंदू बरें आसतना आमचो कोंफरादीचो प्रेजिडेंट कार्मा आपुणूच प्रेजिडेंट जावन उर्बेन करता सगळे ताचे बराबरचे गव्हर्निंग कावन्सिल सगळीं तांचेर मिनीन जेजूचे भरपूर आशिर्वाद पडूं उबे रावया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात देवाच्या रोचणेचे सेवक आनी राखणदार जावंक तुमकां धाडटा देवाचे मोडूक गावया पाडूक जेजू ताचो अंक H2 आमी पयले 3 श्लोक गायतले Jesu bogadamco usar sorga samsaracho soto sama somestacho ursor mona nogetracho
sama somestato Ursol monanoge trato Baruch Jesu umrutamto Ordo honot serafito Anot anjani borviato Mukut soglia angvarito Anot anjani borviato Mukut soglia angvarito Baruch Jesu kolyanamche Karanamcha samsarache Ani suku pirobiche Jivitama pardeshache Ani suku pirobiche Jivitama pardeshache